आयज सेंट मॅथ्यू चर्च आजोसी हांगासर फेस्त जालें तेज्या बाबतींत आमकां सांगूंक शकता फादर? वर्साच्या वर्सा आमी फेस्त करता 21 तारखे उपरांत आयतार येता त्या आयतार आनी सामात आमच्या गांवचो वडील आनी पातुरान म्हणून आमी ते जाता भशेन मानन करता. आयज आमचो लोक जायतो भायर गेल्लो आहा तरी आसतना लोक जाता ते भशेन येता आनी परब मानान करता. आमी 10 दिसांची तयारी करता, 9 दिसांची आनी 10 दिसांची परब करता. फादर हें फेस्त सेंट मॅथ्यूवाचें फेस्त आनीक खंय जाता वो हिंगाच? ना आनीक म्हाका खबर आहा त्या प्रमाणे हेच्या भायर आनीक खंय जायना. आतां थोड्या फाटी थोडे कन्फ्युजन करता हिंगा मालार तो साम मातियस मातियस म्हणटा तो जेजूच्या मरणाप्रमाणे विंचून काडलेलो पळय तो सोडतो घालून आनी हो मातियस म्हणटा तो दोन सुद्दां जेजून आपयलो पळय तो अपोस्लो, तोय अपोस्लो होय अपोस्लो, पूण तो आफ्टर रिसरेक्शन जेजू जिवन जातोच आनी हो जेजू पयलीं काम म्हणजे जेजूचो डिसायपल एन अपोस्लो. तर फादर आतां हें फेस्त जाला न्हू आनी तो पयलो 1-2 वर्सां जाला आसलो तो मागीर जेजूचो शिश्य जालो. तेज्या बाबतींत तुमी लोकांक कितें मेसेज दिवंक सोदता? मेसेज म्हणजे कितें जाता तेणें कितें जाता एक पावट आपयलो आनी जेजूचो पाटलाव करूंक लागलो जाल्यार फाटले तुजे सगळे तुवें मागीर आस्ते आस्ते सोडचें पडटा आनी तूं सोडून येताय कबूल जाता. म्हणून तुवें तरी एक पावट सगळें आपलें देवाचो ताळो आयकोन जरी तर तूं जेजूचो फॉलोवर जालो जाल्यार मागीर तुजें आदलें पळय आहा म्हणटा तें आपशींच काबार जाता वो आपशींच तूं सोडून दिता. मातयेवान केलें ते भशेन तेजें जिवीत जाता पळय म्हणटा. एक्चुअली कितें जालें 2 वर्सां म्हणटा पळय ते सगळे 2 वर्सां धरलेच आसले म्हणून ना, तेका नांव वांकडे आहलें. आतां 14 म्हणटा 2 वर्सां जालें 14 जाण चोर म्हणपाक बरें आहलें पूण तेका नांव बरें नासलें सोसायटीक तेंच्या 2 वर्सां. म्हणजे तें कितें करताले ते एकठांय करता आसतना तांणी 2 फारीक करूंक जाय पळय तो थारायल्लो. काल एक कितें करचो तो थारावंक नासलो म्हणून तुका म्हणटा तेणी म्हणटा 10 रुपया दिवपाक जाय सरकाराक. सरकार 10 रुपया घेतालो पूण तुवें जर 90 कलेक्ट केले जाल्यार सरकार कांय म्हणनासलो तुका. म्हणजे तेजें कितें आसलें तुज्यान कितलेंय कलेक्ट कर म्हजें म्हाका दी पिळलेलें तूं आहा पूण ते कितें करताले फ्रीडम आहा म्हणून ते पिळटाले पूण सगळेच पिळटाले म्हणूंक जायना, सगळे चोर म्हणपाक जायना. तितून बरें आसलें सगळ्या बाकी तशेंच आसताना सदांच सगळें वायट म्हणून आसना. हे लोक पूण तेंच्या संस्थेक तें बरें नांव नासलें चोरांची संस्था अशें म्हणटाले पूण सगळे चोर अशें म्हणूंक जायना. देव बरें करपाक.